जे आमचें रजिस्ट्रेशन अंडर महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव्ह एक्ट एप्लिकेबल टू द स्टेट ऑफ गोवा ताजे अंडर आमचें रजिस्ट्रेशन आशिल्लें आनी आमी मागलां की हें रजिस्ट्रेशन जें आसा तें रजिस्ट्रेशन आमचें रिस्टोर करपाचें. न्यू रजिस्ट्रेशन आमकां नाका. कित्याक तांचें म्हणलें की न्यू रजिस्ट्रेशन तुमकां दितात. न्यू रजिस्ट्रेशन दिलें जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम जाता. जर न्यू रजिस्ट्रेशन मेळ्ळें जाल्यार इन्कम टॅक्सा पॅन कार्ड बाकीचे सर्वीस टॅक्साचे प्रॉब्लेम हे सगळे प्रॉब्लेम क्रिएट जातले कित्याक एंटायटीच चेंज जातली. आनी फाटलें जें हे बॅलन्स हाजी ह्या बँकेचें कितें हें आसा प्रोविजन ती सुद्दां सगळी चेंज जातली. तशेंच फाल्यां सकाळी आमी रिस्टोरेशन जर आमकां दिलें ना जाल्यार इवन फुडें जी लोनां अंडर दीस स्टेटस दिल्ले आमी थंय सुद्दां आमकां प्रॉब्लेम येवपाक शकता लिगल. त्याच खातीर आमी हें रिस्टोरेशन ऑफ द रजिस्ट्रेशन पयलीं जें आसा तें मागता आनी आज पर्यंत आमचो जो वेव्हार जालो ते ह्याच रजिस्ट्रेशन नंबराचेर जाला. ताका आमी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह एक्टा अंडर सेपरेट वो आमकां रजिस्ट्रेशन दिल्लें नासलें. फक्त डीम्ड प्रोविजन आसलें मल्टी स्टेट दॅट देव कॅन्सल इन मार्च. नेक्स्ट इयर समज आमी प्रॉफिट केलो 10 crores, straight away 3.3 crores goes for income tax. Against this 25 crores which is shown in income tax return, we can claim that one 3.3 फुडल्या वर्सा दिसतलो तो म्हणजे hypothetically. So if we get a new registration, income tax is not going to allow us. They will say you are a new bank. त्याशिवाय apart from it, assets दमन ट्रान्सफर करतले ना if what we are transferring now it will be from one residual bank to the new bank. If it is our registration is new, it will be not transfer of assets, it will be sale of assets and it will come under capital gains tax. गेल्या वर्सा NPA आशिल्लो 11.27 हो gross आशिल्लो and net 7.71. Now it is 9.40 gross and net is 5.86. And if you consider only Goa region, it is below 5. सरपेचे अंडर ह्यो केजी घातल्या आसा त्यो जवळ जवळ म्हाका दिसता 200 केजीस आमच्यो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान कलेक्टराडीन सगळे पेंडींग आसात. ताणें तो प्रोसेस करपाक जाय. तो प्रोसेस असो आसा की ताणें ते हाका आपोवन नंतर ते एसेटाचें पोजेशन आमकां येवचें पडटा आनी तेजे नंतर वी कॅन गो फॉर एक्शन. इतलें जें आसा इज अ लॉंगर प्रोसेस. एसेट तुमच्या कडेन दिवपाक जाय. हय ताणें पोजेशन आमचे कडेन दिवपाक जाय. ह्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी आसात आनी ताका लागून ही रिकवरी आसा ती स्टॉल जाली. दुसरें रिजन म्हणल्यार ट्रकांचें लोनिंग मायनींग हें जाल्ले कारणान त्या मायनींग हें जाल्ले कारणान ते लोन्स पळय आसात तांचेर आमी तुमकां फाटले खेपेक सांगलां तशें आमी जवळ जवळ खूब लॉस जातात. जवळ जवळ 22 ते 26 कोटी आमी ताजेर लेवल ऑफ इंट्रस्टा खाली लॉस जातात. बाय 2017 आमचो प्रपोजल आसा. आमी ताजेर परत आतां इमिडिएटली डिस्कस करपाचे आसात. युनियन लिडर्स मागीर असोसिएशन लिडर तांकांय बरोबर घेवन आनी ती रिकवरी आमी कशी करतले. आमचें अप टू 31 मार्च जें टार्गेट आसा ते 50 कोटी रिकवर करपाचें टार्गेट आसा. Total NPA amount is 118 crores. त्याच्यातले जवळजवळ 50 कोटी तुम्ही मार्च पर्यंत अशें डिसिजन घेतलां. कित्याक ताका हें आसा कॅटेगरी आसा. बँकेची बायफर्फिकेशन प्रक्रिया सुरू जाल्या. गोंय सरकारान बँकेक 15 कोटी शेअर कॅपिटल म्हणून दिला. मुळान बँकेन खंय 35 कोटी मागलेले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी विजय शिरीश कुंकळेकार.